OSS 2023 खळानातले मिनतीन रत्नाचे उमेदीन खळानातले मिनतीन मोगचनो नमस्कार. OSS 2023 कळनातले मिनतीन आत्म्याचे उमेदीन या ध्येयकाल मांडून हाडलेल्या 3 दिसांच्या रेतिरेक तयार जावन आमी संपावलून रोमागरांक बरयलेल्या पत्रांतले अध्याय वाचून आसा. इदळूच 2 अध्याय आमी संपयले. ह्या फाटल्या 2 अध्यायांनी आमी कितें शिकल्या? मनीस देवाच्या जडतेक योग्य जावन आसा. तो पक्षपात करिना, तो हर एकल्याची जडती करता, जावं तो जुदेव वा जुदेव आसलेलो. पूण जुदेव म्हणा लागले की ना, आमकां देवातावन एक विशेष बेसांव आसा, कित्याक आमी देवाची विंचून काडलेली परजा, त्या देखून आमकां तसली शिक्षा फावो जायना. ताका जाप जावन दुसऱ्या अध्यायांत सांपावलो म्हणा लागलो की तुमी जुदेव जावन आसूंक पुरो, तुमी सुन्नात केल्या जावंक पुरो, तितले म्हणटच देव तुमची जडती करिना म्हूण सांगूंक जायना. केवल सुन्नत कर्ण देवाच्या कराराक आपूण योग्य जाला म्हूण सांगून घेवच्यांत आनी अशें आपणाक जडती जायना म्हूण सुशेगाद जिवच्यांत कांयच फायदो ना. जर तुमी तशें चिंतात जाल्यार तुमी सुकोन पडल्यात म्हणून सांपावलो दुसऱ्या अध्यायांत म्हणा लागलो. त्या अध्यायांत आमकां 2 सबटायटल्स मेळ्ळे. एक देवाची जडती आनी जुदेव आनी नियमशास्त्र. देव हर एकल्याची जडती करता आनी नियमशास्त्र उगडापें केल्ल्या जुदेवांक ही जडती कठिनायेन जाता म्हूण सांपावलो थंयसर सांगूंक लागलो. इतलें रिविजन केल्ले उपरांत आतां 3रो अध्याय वाचूंक आमी फुडें सरया. ह्या अध्यायाचो माताळो आसा देव नितीवंत. मुखार वाचया. तर जुदेव जावन कांयपुणी आदाय आसा वा सुन्नत कर्ण कांयपुणी फायदो आसा? यथेश्ट आसा, निजाकी आनी हर एक तरांनी आसा म्हूण येत. सुन्नत करचे वरवीं, जुदेव जावचे वरवीं कांय तरी फायदो आसा गे. सांपावलो म्हणटा आसा म्हूण. कसलो फायदो तो आतां विवरून सांगता. पयले सुवातेर देवाचो संदेश जुदेवा अधीन केल्लो. तांचे भितरले थोडे बेविश्वासी जाल्यार कितें जालें? तांच्या बेविश्वासाक लागून देवाचे विश्वासीपण व्यर्थ जाता. सांपावलो म्हणटा देवाचे उगडापण पयले जुदेवांक प्राप्त जालें, ते तांचे बेसांव. पूण थोड्यांनी देवान धाडलेल्या जेजूक वळखून घेतलें आनी हेर थोड्यांनी वळखून घेवंक ना, ते बेविश्वासी जाले. म्हणटच देव बेविश्वासी जावंक ना, देव विश्वासी म्हणटा सांपावलो. मुखार वाचया. बिलकुल जायना. मनीस फटकिरो जाल्यार देव सत्यवंत वय. पवित्र पुस्तकांतच अशें बरोवन आसा. तुज्या उलोवण्यांत तूं नितीवंत म्हूण रुजू जातलें. तुजे विरोध वेल्ल्या न्यायांत तुकाच जीक मेळटली. पूण आमचे अनितीचे जीवनच देवाची नीत उजवाडा येशें करता जाल्यार आमी कितें म्हणचें? देवान आमकां शिक्षा लायल्यार अन्याय जालो म्हूण आमी म्हणचें वे? हें मनीस उलयता तशें हांव उलयतां. बिलकुल न्ही.
देव नितीवंत न्ही जाल्यार ताणें संवसाराची जडती करची कशी? पयल्या अध्यायांत आमी तें समजून घेतलां. जर हांव नितीवंत जालो जाल्यार मात्र हांवें हेरांची जडती करयेत. जर हांवूच अनितीवंत जाल्यार हेरांची पातकां हांव कशें दाखोवन दितां? तेच लायनीर हांगासर सांव पावलो म्हणटा, देव नितीवंत त्या देखून तो संवसाराची जडती करता. मुखार तशेंच म्हज्या फटकीरपणाक लागून देवाचें सत चड उजवाडाक येवन ताची महिमा चडयता जाल्यार म्हाका पातकी म्हणून आजुनी गुन्यांवकार करचो कित्याक? तर बरें येवचे खातीर आमी वायट आदारया म्हूण आमी कित्याक म्हणूंक नजो? हांव अशेंच सांगतां, म्हूण थोड्या जाणांनी म्हजे वयर बदलाम घाल्ली आसा. असल्या मनशांक सुखीदार म्हणून शिक्षा लायल्यार कांय अनीत जावची ना. आतां ह्या अध्यायाचो दुसरो माताळो. कोणूच मनीस नितीवंत न्हय. आतां आमकां हर एकल्याक नितीवंत जावंक जाय. नितीवंत म्हळ्यार देवान आमकां रायट म्हणूंक जाय, वा आमच्या चलत्या भशेन आमकां साल्वासावंक जाय. आतां हें साल्वासाव कशें जोडचें? देवा मुखार आमी कशें नितीवंत जावचें? मागणें म्हणच्यान, आमोरी म्हणच्यान, सक्रामेंत संभ्रमच्यान, बायबल वाचच्यान, दान धर्म करच्यान, नोवेना मागच्यान, वा हेर खंयच्यान. जुदेव म्हणा लागले आमी नितीवंत जाता नियमशास्त्र पाळचे मुखान, कायदे पाळचे मुखान, कानून पाळचे मुखान, उपदेश पाळचे मुखान. तर आतां सांव पावलो आमी नितीवंत जाता कशें म्हूण आमकां सांगता. तो कितें सांगता पळय, 9व्या वळींत. तर आमी कितें म्हणचें? आमा जुदेवांची स्थिती हेरांचे स्थिती वरनी उंची म्हणचें गी? बिलकुल ना. जशें जुदेव तशें हेर सोमेस्त लोक पातका काल आसात म्हणून हांवें येदळूच थारावन जाला. पवित्र पुस्तकींच बरोवन आसा, नितीवंत म्हणलोच ना, एकलोपुणी ना, जाणतो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना. सर्व मनीस देवातावन पयस सरल्यात आनी सुकोन पडल्यात. देखून बरें आदारतलो कोणूच ना, एकलोय ना. तांचो गोळो उक्तो केल्ल्या मेल्ल्यांच्या फोंडा बरी. तांच्या जिबांनी खेळटात टक उतरां. तांच्या वोंटा दळा आसा वीक मारेकार. तांच्या तोंडांनी सोवेशिराप बरोवन वमततात. हेरांचो जीव काडूंक आनी तांचेर जुलूम करूंक ते मुखार. गेल्ले कडेन ते वमतात नास आनी बोंगोस्तळ. समाधानाची वाटच ते नेणार. देवाची भिरांत तांकां कांयच ना. नियमशास्त्रांत कितें सांगलां ते नियमशास्त्र काल जियेतल्यांक मात्र बांदता म्हूण आमी जाणा. देखून कोणीय मनशान आपल्या कर्तुवांक निबां दिवंक नजो. तितलेंच न्हय, सगळे मनशाकडूच अपराधी जावन देवा हुजीर जडतेक उबे आसा. कित्याक नियमशास्त्रान फरमायलां ते केल्ले वरवीं कोणूच मनीस देवा हुजीर नितीवंत जायना. नियमशास्त्र वरवीं मनशाक मेळटा इतलेंच. हांवें पातक आदारलां म्हणली समजणी मात्र. आतां नियमशास्त्रा वरवीं कितें फायदो? सांव पावलो म्हणा लागलो, नियमशास्त्र पाळचे मुखांत्र, रुली रेग्रो कायदे उपदेश पाळचे मुखांत्र हांव नितीवंत जातां गे. ह्या सवालाक सांव पावलोन जाप दिली. आतां तो म्हणटा की
भावार्था वरवीं मनीस नितीवन जाता. धर्मशास्त्र नियमशास्त्र पाळचे मुखार न्ही, बगार भावार्था वरवीं. तो कसले आर्ग्युमेंट्स मुखार दवरता ते आतां पळोवया. 20 वळीत. पूण आतां नियमशास्त्र विणे देवाचें नितीवंतपण मनशाक लाभता म्हूण उगडापें जालां. नियमशास्त्राच्या आनी प्रावधानाच्या उतरांची हाका साक्ष आसा. हे नितीवंतपण भावार्थ मोरिफात मनशाक लाभता. जेजू क्रिस्त तें भावार्थ दवरलेल्या सगळ्यांकी कसलोच बेज नासतना देव तें फावो करता. कित्याक सक्कडी पातक आदारलेले आनी देवाचे महिमेंत वांटेले जावचे बाग होगडायले तसले. तरी पूण देवाचे उदार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्त मोरिफात मेळटा ते सोडवणे उदेशी देवाचे नितीवंतपण मनशाक लाभता. ताच्या रक्ताचे वारोवणे मोरिफात ताचेर भावार्थ दवरलेल्यांच्या पातकांच्या फारीकपणाची वेदी करून देवान ताका सभे मुखार उबो केला. आदल्या काळार मनशांक शिक्षा लायनासतना देवान तांची पातकां सोसून व्हेली. पूण ह्या काळार आपूण नितीवंत म्हूण आनी क्रिस्तांतय विश्वास दवरलेल्यांक आपूण नितीवंत करता म्हूण आतां तो दाखयता. तशें जाल्यार आमची बाडाय खंय उरली? बाडायेक जागूच ना. खंयच्या कारणाक लागून ना? मनीस नियमशास्त्र पाळता देखून काय? नाही, बगार तो सतमानता देखून. कित्याक नियमशास्त्र फरमायता तें केल्ले वरवीं न्हय, बगार भावार्था वरवींच मनीस नितीवंत जाता देखून. देव जुदेवांचो मात्र देव म्हणवे. जुदेव न्हय आसलेल्यांचोय तो देव न्हय? वय, तो हेर जातींचोय देव. कित्याक देव एकलोच. सुन्नत जाल्या तांकां तांच्या भावार्थाक लागून तो नितीवंत करता. सुन्नत जावन तांकांय तांच्या भावार्था मरिफात तो नितीवंत करता. तशें जाल्यार ह्या भावार्था वरवीं आमी नियमशास्त्र रद्द करून घेता म्हूण जालें वे? ना, बिलकूल ना. निजाकी पळोवंक गेल्यार नियमशास्त्र आमी तीर करून घेता. इतल्यार हो 3रो अध्याय सोंपता. मनीस कसो नितीवंत जाता? देव कोणाक सोडवून दिता? तो नियमशास्त्र पाळता देखून वा तो भावार्थान जियेता देखून? सांत पावलो म्हणटा तो भावार्थान जियेता देखून. आनी हे नितीवंतपण देव उदार देणे जावन दिता. जे कोण ते स्वीकार करता आनी त्या प्रमाणे जियेता तो नितीवंत जाता. तर मुखल्या अध्यायाक आमी सांगता मेळया. देव बरें करूं. OSS 2023 खळानातले मिनतीन रत्नाचे उमेदीन खळानातले मिनतीन